गांवकारांचो एकवट गोमंतक साहित्य सेवा मंडळ हॉलान आणि तेन्ना आमी खुबशे विशय जे आसा ते मांडिल्ले अबावट सेरुलाचे कशें चलना सेरुला कम्युनिटीचे आणि आता जे येणारे इलेक्शन आसा 12 जानेवारी तेन्ना आमी सगळ्या मिडिया थ्रू तुमच्या थ्रू आमी सगळ्या लोकां पर्यंत पाविल्ले आमच्या वोटरां पर्यंत आमच्या गांवकारां पर्यंत की हे इलेक्शन जे आसा ते फ्री अँड फेअर इलेक्शन जावचें म्हणून आणि त्या हाजेरूच आमी रावून वी वेंट टू द हायकोर्ट आमी रीट फायल केली आमचे एडवोकेट शंकर फडते आमचे बरोबर आसात ताचे ऑर्डर आमी ते एक रीट फायल केले आणि काल मेन्शन जाली ती आज सकाळी बोर्डार आयली आज आमच्या एडवोकेटान तांचे पर्यंत जे आमचे 2-3 इश्यूज आशिल्ले तातूंत भितर एक म्हणजे आमकां वोटर लिस्ट जे आसा ते आमकां तांच्यांनी दिवूं नाशिल्ले इनस्पायट ऑफ आस्किंग फॉर दॅट ते तांच्यांनी ग्रांट केले की इमिजिएटली आमकां ते वोटर लिस्ट दिवचे वोटर लिस्ट इतल्याच खातीर जाय की बाबा वोटर कोण बोगस वोटींग जाता की ना हाजेरूय लक्ष दवरपाक जाय कोण हयात आसा हयात ना तांची नांवां काडल्या की ना हयात ना तांची नांवां काडली की ना हेंय पळोवपाचें आसता म्हणून वोटर लिस्ट इज इम्पॉर्टंट फॉर अस ते डिनाय करूं ना म्हणजे तांच्यांनी दिवूच ना आमकां ताजेर कांय तांच्यांनी रिप्लाय करूं नाशिल्ले त्याच बरोबर दुसरें आमी मागिल्लें की हे इलेक्शन जे जाता फ्री अँड फेअर इलेक्शन म्हणजे कशें तर ते बॅलटाचेर जावचें ऑन बॅलट अदरवायज कितें जाता की शो ऑफ हँड आणि शो ऑफ हँड जाता आसतना खूब ताजेर कावंट करता आसतना किंवा जे हजर आसात ताजे पेक्षा चड कावंट जाता कारण थोडे 2-2 हात वयर करतात तशें न जाता कारण सेरुला कम्युनिटी ही व्हडली कम्युनिटी कांय न्ही म्हणल्यार 1000च्या वयर वोटर जे आसा ते प्रेजेंट आसता आणि हांगा मिसमॅनेजमेंट जावंक शकता म्हणून आमी सांगिल्लें की बॅलटाचेर जावचें तो मुद्दो आमी घेवन आमी हायकोर्टान गेल्ले रीट घाल्ली आणि ताचो निकाल जो आसा तो दिल्लो आसा की इमिजिएटली फर्स्ट म्हणजे आमकां मेळ्ळा ते इमिजिएटली वोटर लिस्ट दिवचें ते फाल्यां तांच्यांनी सर्टिफायड वोटर लिस्ट आमकां फाल्यां मेळटा एज पर द कोर्ट ऑर्डर सेकेंड आमी जे बॅलट मागला ताचेरूय तांणी सांगलें की 2019 अशेंच इलेक्शन जाल्लें सेरुलाचें त्या वेळार खूब वाद जाल्लो झगडी जाल्ली आणि इलेक्शन डिसरप्ट जाल्लें त्या वेळार जेन्ना कोर्टान गेले तेन्ना त्या वेळार कोर्टान म्हणिल्लें की हे इलेक्शन जे आसा ते बॅलटाचें मस्ट बी ऑन बॅलट अशें त्या वेळार तांच्यांनी मेन्शन केल्लें तेच ऑनरेबल हायकोर्ट डिव्हिजन बेंचान अपहेल्ड केला तेच तांच्यांनी ऑर्डर दवरलेली आसा तेन्ना हांव आमच्या गांवकारांक जेन्युइन शेअर होल्डरांक हांकां सगळ्यांक अपील करता सेरुल्ल्याच्या की जे 12 जानेवारीक सकाळीं जे इलेक्शन जावपाचें आसा त्या इलेक्शनाक सगळ्या गांवकारांनी जे सेरुल्ल्याचे गांवकार आसात तांच्यांनी हजर रावचे आपली वोटर ID हाडची व्हेरी इम्पॉर्टंट वोटर ID हाडची कारण बॅलटाचेर हे इलेक्शन जावपाक जाय तेन्ना तूं जेन्ना बॅलट मागूंक वतलो यू हॅव टू प्रोड्यूस युअर ID टेक युअर बॅलट आणि टीक मार्क तुका कोण खंयचे पॅनल जाय ते तेन्ना सगळ्या गांवकारांक हांव अपील करता आमच्या सेरुला कम्युनिटीच्या प्लस जेन्युइन शेअर होल्डरांक करता की जांचे कडेन खरे शेअर्स आसा ते पजेस देर शेअर विथ देम तांच्यांनी फुडें सरचे आणि 12 तारखेच्या इलेक्शनाक खरो बदल परिवर्तन कारण जवळ जवळ 25 ते 30 वर्सां आता जे लोबो मार्टीन पिटर मार्टीन आणि लोबो अशेंच जे कॉम्बिनेशन जे जाल्लें आसा ते खंय तरी म्हणजे बाजूक पडपाक जाय कारण 25 ते 30 वर्सां हेच सेरुला कम्युनिटीन बशिल्ले आसा आणि देर आर वेरियस थिंग्स हॅपनिंग इन कम्युनिटी सेरुला सो ते जर जाग्यार करता उडयतले ह्यो सगळ्यो गजाली जर व्यवस्थीत जातले जाल्यार सगळ्या गांवकारांनी भायर सरचे पडटले 12 तारखेक आणि येवन आपलो हक्क जो आसा आपलो गांव वाचोवपा खातीर आमची कम्युनिटी वाचोवपा खातीर जें कितें करपाक जाय ते गांवकारांनी सतत विवेक बुद्दीन थंय येवन सेरुल्ला गांवकारांचो एकवट हे पॅनल जे आमी उबें केला त्या पॅनला फाटल्यान खंबीरपणे उबे रावचे आणि खरें परिवर्तन जे आसा खरो बदल जो आसा तो घडून हाडपाचो हे आमच्या गांवकारांच्या हातान आसा सो हांव म्हज्या बरोबर आज दिलीप मांबरे आसात हे करंट कमिटीचेर आसा सगळे गांवकार नाराज आशिल्ले कारण इलेक्शनान सदांच गोळ जाता बोवाळ जाता आणि हात वयर करून इलेक्शन घेता कितें हॉलान चल्लां तें कोणाक कळत ना जाणटे लोक येयल्ले आसता पूण अशें उमेदीन बाबा आपली कम्युनिटी आपलो गांव म्हणून 3-3 वर्सांनी पयस
गांवकारांचो एकवट गोमंतक साहित्य सेवा मंडळ हॉलांत आनी तेन्ना आमी खुबशे विशय जे आसा ते मांडिल्ले अबावट सेरुलाचे कशें चलना सेरुला कम्युनिटीचे. आनी आतां जे येणारें इलेक्शन आसा 12 जानेवारी तेन्ना आमी सगळ्या मिडिया थ्रू तुमच्या थ्रू आमी सगळ्या लोकां पर्यंत पाविल्ले आमच्या वोटरां पर्यंत आमच्या गांवकारां पर्यंत की हे इलेक्शन जे आसा ते फ्री अँड फेअर इलेक्शन जावचें म्हणून. आनी त्या हाजेरूच आमी रावून वी वेंट टू द हायकोर्ट. आमी रीट फायल केली. आमचे एडवोकेट शंकर फडते आमचे बरोबर आसात. ताचे ऑर्डर आमी ते एक रीट फायल केले आनी काल मेन्शन जाली ती. आज सकाळी बोर्डार आयली. आज आमच्या एडवोकेटान तांचे पर्यंत जे आमचे 2-3 इश्यूज आशिल्ले तातूंत भितर एक म्हणजे आमकां वोटर लिस्ट जे आसा ते आमकां तांच्यांनी दिवं नाशिल्ले इनस्पायट ऑफ आस्किंग फॉर दॅट. ते तांच्यांनी ग्रांट केलें की इमिजिएटली आमकां ते वोटर लिस्ट दिवचे. वोटर लिस्ट इतल्याच खातीर जाय की बाबा वोटर कोण, बोगस वोटींग जाता की ना हाजेरूय लक्ष दवरपाक जाय. कोण हयात आसा हयात ना तांची नांवां काडल्या की ना हयात ना तांची नांवां काडली की ना हेंय पळोवपाचें आसता. म्हणून वोटर लिस्ट इज इम्पॉर्टंट फॉर अस. ते डिनाय करूं ना म्हणजे तांच्यांनी दिवूच ना आमकां. ताजेर कांय तांच्यांनी रिप्लाय करूं नाशिल्लें. त्याच बरोबर दुसरें आमी मागिल्लें की हे इलेक्शन जे जाता फ्री अँड फेअर इलेक्शन म्हणजे कशें तर ते बॅलटाचेर जावचें ऑन बॅलट. अदरवायज कितें जाता की शो ऑफ हँड आनी शो ऑफ हँड जाता आसतना खूब ताजेर कावंट करता आसतना किंवा जे हजर आसात ताजे पेक्षा चड कावंट जाता कित्याक थोडे 2-2 हात वयर करतात. तशें न जाता कारण सेरुला कम्युनिटी ती व्हडली कम्युनिटी कांय न्ही म्हणल्यार 1000च्या वयर वोटर जे आसा ते प्रेजेंट आसता आनी हांगा मिसमॅनेजमेंट जावंक शकता. म्हणून आमी सांगिल्लें की बॅलटाचेर जावचें. तो मुद्दो आमी घेवन आमी हायकोर्टान गेल्ले, रीट घाल्ली आनी ताचो निकाल जो आसा तो दिल्लो आसा की इमिजिएटली फर्स्ट म्हणजे आमकां मेळ्ळा ते इमिजिएटली वोटर लिस्ट दिवचें. ते फाल्यां तांच्यांनी सर्टिफायड वोटर लिस्ट आमकां फाल्यां मेळटा एज पर द कोर्ट ऑर्डर. सेकेंड आमी जे बॅलट मागला ताचेरूय तांणी सांगलें की 2019 अशेंच इलेक्शन जाल्लें सेरुलाचें. त्या वेळार खूब वाद जाल्लो, झगडी जाल्ली आनी इलेक्शन डिसरप्ट जाल्लें. त्या वेळार जेन्ना कोर्टान गेले तेन्ना त्या वेळार कोर्टान म्हणिल्लें की हे इलेक्शन जें आसा तें बॅलटाचें मस्ट बी ऑन बॅलट अशें त्या वेळार तांच्यांनी मेन्शन केल्लें. तेच ऑनरेबल हायकोर्ट डिव्हिजन बेंचान अपहेल्ड केला. तेच तांच्यांनी ऑर्डर दवरलेली आसा. तेन्ना हांव आमच्या गांवकारांक जेन्युइन शेअर होल्डरांक हांकां सगळ्यांक अपील करता सेरुल्ल्याच्या की जे 12 जानेवारीक सकाळीं जे इलेक्शन जावपाचें आसा त्या इलेक्शनाक सगळ्या गांवकारांनी जे सेरुलाचे गांवकार आसात तांच्यांनी हजर रावचें. आपली वोटर ID हाडची. व्हेरी इम्पॉर्टंट वोटर ID हाडची कारण बॅलटाचेर हें इलेक्शन जावपाक जाय. तेन्ना तूं जेन्ना बॅलट मागूंक वतलो यू हॅव टू प्रोड्यूस युअर ID, टेक युअर बॅलट आनी टीक मार्क तुका कोण खंयचे पॅनल जाय ते. तेन्ना सगळ्या गांवकारांक हांव अपील करता आमच्या सेरुला कम्युनिटीच्या प्लस जेन्युइन शेअर होल्डरांक करता की जांचे कडेन खरे शेअर्स आसा ते पजेस देर शेअर विथ देम तांच्यांनी फुडें सरचें आनी 12 तारखेच्या इलेक्शनाक खरो बदल परिवर्तन. कारण जवळ जवळ 25 ते 30 वर्सां आतां जे लोबो मार्टीन, पिटर मार्टीन आनी लोबो अशेंच जे कॉम्बिनेशन जे जाल्लें आसा ते खंय तरी म्हणजे बाजूक पडपाक जाय. कारण 25 ते 30 वर्सां हेच सेरुला कम्युनिटीन बशिल्ले आसा आनी देर आर वेरियस थिंग्स हॅपनिंग इन कम्युनिटी सेरुला. सो ते जर जाग्यार करता उडयतले ह्यो सगळ्यो गजाली जर वेवस्थीत जातले जाल्यार सगळ्या गांवकारांनी भायर सरचें पडटलें 12 तारखेक आनी येवन आपलो हक्क जो आसा आपलो गांव वाचोवपा खातीर आमची कम्युनिटी वाचोवपा खातीर जें कितें करपाक जाय ते गांवकारांनी सत विवेक बुद्दीक थंय येवन सेरुल्ला गांवकारांचो एकवट हे पॅनल जे आमी उबें केला त्या पॅनला फाटल्यान खंबीरपणे उबें रावचें आनी खरें परिवर्तन जें आसा खरो बदल जो आसा तो घडोवन हाडपाचो हे आमच्या गांवकारांच्या हातान आसा. सो हांव म्हज्या बरोबर आज दिलीप मांबरे आसात. हे करंट कमिटीचेर आसा. सगळे गांवकार नाराज आशिल्ले कारण इलेक्शनान सदांच गोळ जाता, बोवाळ जाता आनी हात वयर करून इलेक्शन घेता. कितें हॉलान चल्लां तें कोणाक कळच ना. जाणटे लोक येयल्ले आसता पूण अशें उमेदीन बाबा आपली कम्युनिटी आपलो गांव म्हणून 3-3 वर्सांनी पयस